आगा बाये कितले तेंपान गो तुमी सगळीं जाणां बरी आसा काय ना? आगो कितें सांगू तुमकां हा एक मिनिट हा व्हिडिओ स्टार्ट केला का कितें जाता कोण जाणा. अरे कितें रे गो माझो गो राव मस्त राव एक सेकंड बाहेर पडटा तुमकां राव वचो नाका तुम्ही हा वचो नाका. अरे कितें जालें कितें हा मागीर तोळ मरे ती फ्राय णव जाय आयली तोळ मरे ती हय. अरे तू बाये भाशेन करू नाका बाये फुड्यान करतालो तसो करू नाका. हा व्हिडिओ स्टार्ट आसा म्हाजो बायेन तुका सवय केल्ली म्हणून हांव करचें ना. तळून दी म्हाका हांव व्हिडिओ करता करून दी सगळें करून दी म्हाका रेडी. घोव पयली बायेन ताका कांय रीत शिकयली ना. चमचो सुद्दां घासतालो तो जेयतालो खातालो माकोड कसो सॉरी जेयतालो खातालो मगो तो माकोड कसो खातालो आनी चमचो सुद्दां तो धुयनासलो मगो कुलेर सुद्दां घोव गो म्हाजो आपडटालो वचोन. आनी बाये ती तेजी आयदनां घासताली प्लेट धरून जेवणाची बाये गो तेजी घासताली सवय केली. हांवें सगळें तुका बायेन सवय केल्या तशी हांव करचें ना रे बाबा. म्हाज्या फुड्यान रावूंक जाल्यार तुवें सगळें घातचें पुजचें पडटलें. आतां करता मुखाट्यानी बायेचो तेणें रूप पळयलो न्हू. आतां बायेक सांडून येयलो तो म्हाजे कडेन घोव न्हू घेवचो पडलो न्हू ताका सांगला हांवें म्हाजे वाटेक वयशी जाल्यार तुका खोट मारून भायर धांवडटलें म्हणून. इतलो तो पाशियेंस काडलें. आतां येयला झक मारूं ओगी राव म्हाका नाल्यार जेवण पडचें ना कितें करूं. आनी जेवणाक लागून ताका हांव व्हिडियो करूंक पडटा आनी तो रांदूंक पडटा बेजारता गो संवय ना न्हू. ताका सांगलें संवय कर फाल्यां भुरगें बाळ जातकूच कसो तूं रातचो बोंब भरून भुरग्यांक दितलो. भायर मनशानूच कितें भुरग्याचें करूंक जाय गो सांग पळया. दादल्यांनी करूंक नाका बेश्टीच भुरगीं व्हडलीं जाता तर ती आसूं तें सोड. आतां भुरग्यांचें पळया हांव आतां व्हिडियो करता कारण कितें एक चेडूं आसा गो तेजे कडेन ताका मगो म्हाजे कशेंच पाड घालूंक जमलें ना मगो. हा इतले पयशे मोडले इतले धुडो घालयले तेणेन जादू टोना गेलो म्हाजे पयशे ताका म्हाका पाड घालूंक जालें ना मगो तेजे कडेन. जालें तेजे कडेन जालेंच ना तेजे कडेन पाड घालूंक. आनी नाचता वय तशी दोगल्यो घेवन हांगा धांवता थंय धांवता देवचपणाक म्हाका देवचपणां करपाक जादू टोना करता गो सायबा म्हाका आनी घोवाक पयस करपाची. आजून घोव म्हाजे कडेन पयस सांगना मगो तें जाला बेजार. तेजे सगळे पयशे व्हांवत्या व्हाळाक गेले. सामकें पिशें जाला गो घोवाक आनी म्हाका तोडपाचो प्रयत्न करता गो. आगो म्हाका सांग ब्रह्म गाठी देवान तर बांदल्या जाल्यार ही कोण गो नसामां सोडपाक आमकां कोण सांग पळया. कोणाक सोडपाक ताकत आसा गो. हा येद्या व्हडल्याक पयशे तेणी खावयले मगो आनी आजून ताका तोडपाक जालें ना. आतां पिशे कशें जावन भोंवता हेजो एडवायस घेवन तेजो एडवायस घेवन आनी तेंगे सयऱ्या पळय आतां ती सामकी अनाडी मनशां ताका वायट मगो एडवायस दितात कितें ताका शिक्षण दिता तें पिशें जाता. कोणाचें म्हूण आयकतले सयऱ्या ताका कित्याक येवन सांगता जाणा मगो खावपाक जेवपाक मेवळ्या तितलेंच पुरो न्हू तांकां. आनी मागीर पार्सलां घेवन वयता ती आनी मागीर भोकाक हात पुसता. कितें सांगू तुका असली तेजी फालतूर फ्रेंडां सयऱ्या आनी ती थोडी शेजारी आहा ती तसलीच गो तेजी खाणा पुरतीच येतात ताका रावतात ताका. आनी थोड्यांक कवळे गो तेजे थोडी म्हणटा आमकां बाबा हेजें खाणूय नाका आनी हेंय नाका म्हणटा. हलकट मनीस म्हणटा हलकट कित्याक म्हणटा सांगता तुका कित्याक म्हणटा. दोगा भुरग्याच्या बापाय कडेन नासतात ते कशे कवळे म्हणजे सोयऱ्यानच म्हाका सांगलय मगो तेंच्या कशे कवळे तूं म्हाका सांगतलय तूं म्हाका विचारतलय. दोगा भुरग्याच्या बापाय कडेन नासतात ते हलकट कसले मालकिऱ्यात. आनी आवयक विचारल्यार आवय म्हणटा पोटाक लागून तशें करता म्हणटा आनी म्हाकाय करूं म्हणटा. असली आवय मगो तेजी हलकट खंयची बायल सामकी खंयचीच आवय भुरग्याक तूं कर नाच म्हणटली. आगो हे पळय दादल्या कडेन आसता तो दादल्याक 2 भुरगीं आसा तेजी बायल टेलरींग करून तेजें पोट भरतात आनी हो न्हवरो आसा पळय ते ह्या चेडवाक मग सगळे पावयतात पयशे. कितें तुमकां सांगू आतां ती बायलेची मिस्टेक न्हू गो. तेणें तर पुलिशेन कंप्लेंट दिल्ली आपल्या घोवा कडेन आसतना आयज ते वाटेक वचचे नासले
अगो त्याका वाटेक लागून तेणे भावजयेचो संसार पिड्ड्यार केलो मगो. अगो ऐको हांव सांगतो ते ऐका गो तुम्ही. भावजयेचो पिड्ड्यार सांगना अजून. देव घट आसा न्हू गो, देव घट आसा जाल्यार कोण मारी, देव तारी त्याला कोण मारी गो सायबा. कोण मारी सांग पळया. हेंकां आसा कापासतात मणी व्हरपाक आनी करपाक बीन गो. आसा कापासतात तेंकां. कितले पयशे घालयले गो सायबा तेडीन. सेपरेट करपाक कितले पयशे घालयले गो तेडी. शी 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 असले वर्दिनार मनीस मगो खंयच पळोवंक ना हांवें. आनी तेजो घोवूय बीन आसा तो मगो ते बायलेचो माकोड कसो. कांयच आपले बायलेक बाबा इतले त्रास करता कितें कांयच एक्शन घेयना. आनी सगळे पळय ताका पयशे भयणीक दिता गो. वधू व्हरतात मगो आपले रीण फारीक करतात. ताका पयशे जाय गो. ताका भयण कसले धंदे करता ते कांय पडलेले ना. ताका हलकट कास्ताचो तो आनी कितलो हलकट आसतलो तुमकां कळलें आसा भाव तेजो. हांवें का पळोवंक ना गो तेजी. पूण तेचेरूय कितें तरी भगलाटा येयला म्हणून आयकलंय हांवें. आतां काय ताका फसयला कोणी कशें कळटलें. तेजेच भयणीन फसयला ताका कशें कळटलें सांग. आतां अशें जावंक शकना. तो फसला पळय तेजे भयणीन फसयला म्हणून ताका जावंक शकना. हो माकोड मगो हो चवकशी बीन कांय करिना. आपल्याक कोणी फसोवपाचो प्रयत्न केला फक्त बायल ताका नाका. भयण आनी आवय सांगता तितलें जालें तेजेर. पूण आपल्याक कोणी बाबा फसयला आसा तो वयता खंय प्रसादा बिसादाक कळयता. नांव सांगल्यार देव सांगता न्हू तुका बाबा कोणी केला कितें केला कसो फसयला. आनी हो माकोड मगो आसा वगी. हे माकडाक इज्जत ना मगो. तो जाला पिसो सद्या. आयकोन घेयात. कितें आसता जाणा मगो आपल्याक मगो जेन्ना पळय आपूण कितें करता पळय ते लोकांक दिसना म्हणून आपूण समजता. पूण जग लोक पळयत आसता. कळ्ळें तुमकां. पळयत आसता लोक कितें गो. आनी तुका मगो एक सांगता तुमकां असली मगो वर्दिनार मनशां सामकी थर्ड क्लास फॅमिली गो. आजून तेंकां मगो सुनीक आनी पुताक आवयक मगो देवाचपणां करूंक जाली ना. आवय तुका सांगू तेजे सुने ती माय आसली पळय पांयां पोंदाक मगो कितें कितें उडयताली देवाचपणां करून. हय गो सायबा खंयच्या देवाचेर तुका हात धरून सांगू हांव तें सांग म्हाका. खरें उलयता फटींग उलयना. जाणा मगो तुका सांगता. आनी तुका एक गजाल सांगता हांव. ते लग्न जालो मगो तेजो पूत आनी बेडरुमान तेची मगो बायल आनी तो न्हिदपाक लागलो. आयकय गजाल. कळ्ळें तुमकां. न्हिदपाक लागलो म्हटल्यार रातची गजाल आतां. बायलेक उमेद जाली गो. सॅक्शुअल कॉन्टॅक्ट करतना आवाज करपाचो. तितल्यान ती आवाज करूंक लागली. हो घोव तिका कितें सांगपाक लागलो आवाज करूं नाका. बायलेन विचारलें आवाज करूं नाका. अरे देवा भाशा टोन दुसरो जालो. आवाज करूं नाका कित्याक का म्हणपाक लागली बायल. तितल्यान पूत सांगपाक लागलो घोव सांग लागलो आपली आवयर भायर न्हिदल्या फॅन पालून आयकता आमचो आवाज. आतां म्हाका तुमी एक सांगा सॅक्स करपाक तर आवाज ही आयकूंक सोदता जाल्यार ही बायल आवय कितली थर्ड क्लास बायल पळय ती. असली आवयक तुमकां आदीं एक डझन भुरगीं जातालीं. सारकें काय ना. घोव मातसो तेंकल्यार तुमकां भुरगीं गुरवाजार येतालो. आतां आमकां दोतोरागेर वयचें पडटा. थोड्यांक वर्स जायना, थोड्यांक 2 वर्सां, थोड्यांक 10 वर्सां जायना भुरगीं. आमकां स्ट्रगल मेहनत करची पडटा डॉक्टरागेर वचून. कितें आनी ही मालकिरात बायल 10 भुरगीं जावन ही पुताच्या सॅक्साचो भितर कशी करता आनी कशे आवाज येता पळय त्यो गजाली करून ही फॅन पालयता आनी खंय न्हिदता बेडरुमाच्या दारार न्हिदता. ही कसली हलकट बायल ती पळय. असली आवयक कितें करपाचें. तुमचें जर परमिशन आहा न्हू म्हाका जाल्यार हांव असले बायलेक व्हडो काडून पुरून जिती पुरून तिजे केळमो लाव. हो अन्याय काय ना अन्याय. माय जेन्ना सुनेची आनी पुताची पालक धरता सॅक्साच्या टायमार सुद्दां ती कितली बायल घटिया आसतली ती पळयात.
समजलें तुमी कितें उलयता तें हांव? कितली घटिया आसतली ती बायल पळया ही. असले बायलेक जितेंच व्हणो काडून पुरपाचें आनी तेजेर केळमो लावपाचो. कळ्ळें न्ही? सुनेक कांयच अधिकार ना बेडरुमान गजाली करपाक, सॅक्साक एन्जॉयमेंट करून आवाज दिवपाक कांयच अधिकार ना. घोवान तिका कशें म्हटलें बायलेक की आपले आवय भायर आयकता, सावंड भायर व्हडल्यान करूं नाका, कशें म्हटलें? आसा तुमचे कडेन? मागीर दोशी कोण ठरयता? सुनबाई दोशी जाता. जेन्ना उलोवंक येता पळय तेन्ना सुनबाई दोशी जाता. कळ्ळें न्ही? पूण ही सून जी आसता न्हू ती केन्ना कोणाक फुटना. कित्याक फुटना सांग पळया? आपली स्वताची घरची इज्जत वयतली, घोव आपल्याक पळोवचना, घोव आपल्याक डिवोर्स घालतलो. ह्या कारणान सुनबाई खूब अन्याय करून घेता. पूण हांव करून घेता तसलें मनीस न्ही. म्हज्या लायफान तर अशें घडत आनी घडलें सुद्दां. हांव पब्लीक करतलें. कळ्ळें न्ही तुमकां हांव कितें सांगता तें? थोड्यांक दिसता तें सुबेज. कित्याक सुबेज? कित्याक सुबेज कित्याक? आमी कितें लग्न जावन मातयेन वचपाचें तुमचें आयकोन? काय कालीजान तुमकां आमचो स्वताचो प्रताप दाखोवपाचो आमी? कितें करपाचें? कितें करपाचें? मातयेन वचपाचें आमी? जमनीक सांगपाचें देवी धरती माता हांव पवित्र आसा जाल्यार म्हाका जमनीन वाट दी म्हणून? देव म्हाका दितलो ना न्ही, पूण म्हाका जमनीन वचपाचें ना. खूब क्वॉलिटीची बायलां आसतात, त्याग करता, जीव दिता, उलपन मरता. म्हाका घोवान अशें म्हटलें, सासूमायन अशें म्हटलें, तशें म्हटलें, उलपन मरता. पूण हांव उलपन मरता तसलें मनीस न्हू. हांव सगळ्यांचें फोडून दिता तसलें मनीस. कळ्ळें न्ही? आयज तुका काळीजान जेन्ना तूं जगता पळय तेन्नाच तूं एक खोट्याचो विनाश करूंक शकता. कळ्ळें न्ही? त्या आंगान म्हाजे शक्ती आसा आनी ती शक्ती हांव कोणा कोणाचें फोडपाचें